like, subscribe, and get notified. In a time when many are moving away from farming, John Fernandez from Karimodi, Kurchurem, stands out as a true inspiration for the younger generation. For the past 7 years, John has been successfully cultivating watermelons during the summer and ladyfingers during the monsoon, transforming once unproductive land into a thriving and sustainable farm. आम्ही पळयतात जी नवी पिढी आसा ही एग्रीकल्चरा पासून पयस पयस वसत आसा, पण आमचे जे जाणटे लोक आसा हे अजून पर्यंत एग्रीकल्चर सोडपाक तयार नात. आणि हेच एक्झाम्पल आमकां मेळटा करमलीवाडो काकोडा कुडचडे ह्या भागांत रावपी जॉन फेर्नांडीसाचे. हे पळयात तुमी म्हाजे फाटल्यान पळयतात, हे 5000 जे स्क्वेअर मिटराचे जे तुमी भेणे लायलेले पळयतात, हे जॉन फेर्नांडीस जाले 7 वर्सां जाली हे सगळे करता. तेंचे म्हणण्या प्रमाणे गिमाक ते येल्लो जी काळंगां आसा ती रोयतात, तशेंच पावसाक तवशीं भेणे हेजी पीक काडटात आनी तांकां भरपूर फायदो जाता. आनी मोठी गजाल म्हणल्यार ते खंय तरी एग्रीकल्चर हॉर्टिकल्चर खंय घालनासतना ते स्वता जावन तेंची एक रिक्षा आसा ती रिक्षेक दवरून ते रस्त्यार ती रिक्षा थांबोवन ते स्वता जावन विकतात आनी भरपूर प्रॉफिटूय जाता तांकां. कारण जे गोंयचे लोक आसा हे खंय तरी भेणे खावपी आनी हे जे गोंयचे लोक आसा ते भेणे एक ते 2 वरां भितर सगळे तेंचे जे भेणे आसता ते गायब करतात. आनी तेंचें म्हणणें आसा की हे सगळें करपाक जे केपें एग्रीकल्चर आसा ते तांकां खूब फूल सपोर्ट करता आनी तांकां खंय इन्स्पिरेशनूय मेळटा. म्हजें नांव जॉन फेर्नांडीस. हांव हें फार्म करूंक लागल्यार म्हाका 7 वर्सां जालीं. पयलीं हांव स्टार्टींग पयलीं वॉटरमेलन घालता. वॉटरमेलन काडून जालें म्हणटकीर मागीर हे भेणे आनी काकडी रोयता. पयलीं जमनीर कितें आहलेलें? पयले जमनीचे काज आहले आनी बेश्टी ही पाडांक आहली. सकयले हितून काज आहलेले. पीक काजू पीक कांय जायना म्हणून मागीर हांवें तें स्टार्ट केलें. भेणे आनी कांकणां ही वॉटरमेलन घालपाक स्टार्ट केली. आनी आतां म्हाका बरें पीक जाता. वर्सा हांव भेणे 2 टन बीन काडटा. तुमकां इन्स्पिरेशन कशें मेळ्ळें? हांव तेन्ना हेंच करपा कारण हांव गेलोलो कोल्हापुराक. थिंगा कोल्हापुरात दोळ्यांक कोण वखद घाता ऑपरेशन करपा नाका अशें म्हणटा म्हणून हांव कोल्हापुराक गेलो. 2-3 फावटी कोल्हापुराक गेलो. 3 फावटी तरी म्हाका हांवें तेंगेले ते मोळे चोयले, हें केले ते सगळे टोटल काळंग केल्ली भेणे गेल्ले ते चोयले. ते चोयतरी मागीर मुगेली म्हूण जमीन 12 सुमार पाडोंक आहा. हांव म्हूण करतलें अशें म्हणून म्हजें मना आयलें. मागीर तें चोयन हांवें मागीर स्टार्ट हें केलें सगळें. मागीर तें मल्चिंग बिल्चिंग सगळें हें करून मेळटा कितें सगळी इन्क्वायरी करून मागीर तें हांवें स्टार्ट केलें. हांव ते भेणे रोयता तांकां हांव सारी बिरी कांय घालना. जें पळय वॉटरमेलन रोयता आनी जें पळय ड्रिपांतल्यान दिता तेजेरू ग्रोथ जाता मुगो. हांव हांकां भेण्याक कसलें सार दिना. पयलीं शेणां आनी हें मशरूम वेस्ट तो घालता. तेजेर ते ग्रोथ जाता आनी बरें जाता. आनी शेणाचें बरें जावन येता. शेण भरपूर घालता हांव. म्हाका सेला ना. म्हाका 7 वर्सां सगळे वळखताय आनी बाजारांत वयतर म्हाका एक 2 ते 3 वरां भितर म्हाका सगळे काबार जाता. 100 kg अशें करून सगळे काबार जाता. लोकांक प्रॉब्लेम कांय ना. लोक सगळे वळखून सगळे रोखडे वताय. आनी आमी 80 रुपीज किलो दिताय न्ही ते. 80 रुपीज किलो म्हणल्यार आमगे भरपूर येताय ते. आनी बाकी जाग्यान कशें? खंय बाकी जाग्यान कशें किलो आहा ते अशें करून कोण आनी कोण ते 50 रुपया 15-20 अशें करून घालताय. वाट्यान घाताय ते. हॉर्टिकल्चराक आयला कित्याक हॉर्टिकल्चराक सद्या रेट आहा 50 रुपया. 50 रुपयान काय म्हणा हे मानाय बिनाय म्हणल्यार मानाय म्हणटा आतां 800 आनी 900 रुपया पगार अशें जालां. ताका लागून ते आतां शेतां कामेरी आहाय ती म्हणटा 600 रुपया पगार. ते कितें हांव तेंचे बरोबर रावन थोडे कोत्ता अशें म्हण ते म्हाका चलता अजून. आतां भुरग्यांक इंट्रस्ट ना. आतां भुरगे तुका मुद्दम शेतां आपयल्या पासून येनाय नाल्यार आपूण कितें करतलो बापायक मातशें हेल्प करतलो ते असले भुरग्यांक नाच आतां. सो तुमकां दिसता की तेणी येवचें हांगा? कोचें हय केल्यार कित्याक हिंगा तिंगा दुसऱ्यागे रिस्क करचे परस हें करता तें बरें. कोण स्वता बिजनेस चलना हें. आतां जमीन आहा तेणी कोचें आसा जाल्यार भुरग्यांक मातशें इंट्रस्ट दिचें तितूंक. वयर आतां कर्नाटका महाराष्ट्रांत चोयलां तें व्हडले व्हडले ऑफिसर सोडून एग्रीकल्चर लायनीक गेलो हय. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर.